गिरदोळी क्लब चॅम्पियन्सान वेर्णाच्या रोजमन क्रूज नागवा स्पोर्ट्स क्लबा आड जैत मेळयले। 2-1 अशा फरकान गिरदोळी क्लब चॅम्पियन्सांनी जैताक आफोवणे दिले। तळावली वाठारात सरकारी शाळेच्या ग्राउंडार युनायटेड क्लब ऑफ तळावलेन इंटर विलेज फुटबॉल सर्त घडोवन हाडली। गिरदोळी क्लब चॅम्पियन्सांनी 2-1 गोल फरकांनी जैत मेळयले। वेर्णाच्या रोजमन क्रूज नागवा स्पोर्ट्स क्लबा आड जैत मेळयले। मुखेल सोयरो चर्चिल आलेमावान आपल्याक जाल्ली खोस उक्तायली। आतांच्या तेंपार टोर्नामेंट जायन आसले भुरम्या गांव सेबास्किता जायते तेंपान ह्या ग्राउंडाचेर तुवें हो टोर्नामेंट घडोवन हाडला। तेन्ना एक टोर्नामेंट जावप म्हणल्यार हे गांवचे लोक सगळो बिजी उरता। गांवच्या लोकांक आनी गांवच्या भुरग्यांक जायते ताचेर फायदो जाता। आज जायते प्लेयर असल्या ग्राउंडाचेर खेळून मोठे मोठे मुद्दंगार पावून इंडियेच्या मॅपाचेर गेल्ले आसा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकर आणि शिवानी सांगेलकार।